बागीवून पेद्रूचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, खालतिकायेन एकामेकाची चाकरी करात, कित्याक देव गोरविश्टांक जोडटा आनी खालत्यांक आपले बोळेपण दाखयता. देखून देवाच्या बलिश्ट हाताखाल विनम्र खालती जायात आनी तो तुमकां आपल्या शुभ वेळार वयर काडटलो. पवित्र पुस्तक अशें सांगता, सगल्या तुमच्या हुस्क्यांचो भार ताचेर घालात, कित्याक ताका तुमची काळजी आसा. चतूर रावात, जागृत रावात. देवचार तुमचो दुस्मान गरज घालतल्या शिवा सारको आपणाक कोणूय गिरासूंक सांपडत काय म्हूण पळेवून तुमचे भोंवतणी फिरत आसा. देवाचे थीर बावार्थ दवरून ताका विरोध करात. संवसारांत शिंपडलेल्या तुमच्या भाव भयणीक तशेंच भोगचें पडटा म्हूण उगडास दवरात. देव तुमचो चड मोग करता. ताणेंच तुमकां क्रिस्ता सोवे सासणाचे मोहिमेक आपयल्यांत. तर मातसो वगत तुमी कोश्ट दोग सोंसल्या उपरांत तोच तुमकां नव्यान समाधान करतलो, तुमकां थीर आनी गोट करूंक सांबाळटलो. ताका मोहिमा आनी पदवी सासणाच्या सासणांक आमेन. सिल्वान आमचो विश्वासी भाव म्हूण दवरता. ताच्या आदारान हें ल्हान पत्र तुमकां बरयलां. तुमकां धीर दिवंक आनी हेंच देवाचें खरें देणें म्हूण गोवाय दिवंक म्हजी खोशी तें गोट करून रावात. तुमचे भाशेन देवान विंचून काडलोली बाबिलोनीत आसा ती पवित्र सभा तुमकां नमान करता. तसोच मार्कू म्हजो पूत एकामेकाक प्रिती मोगाची खुणां दियात. क्रिस्ताचे एकवटांत आसलोल्या तुम्हा समेस्तांक शांती. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जातलो. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाकांटल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाकांटल्या. पिणगेचे पिणगेक तुजे विस्वाशीपण पुरगोडटलो. तुजो मोग सासणांक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सोर्ग तुजे तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें ओखूण करून दवरलाय. सोपाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाकांटलो. मळब तुज्या ओचोऱ्यांचें किर्तन करता सर्वेस्परा. भोगतांची सभा तुजें विस्वाशीपण वाकांटा. कुपां वयर सर्वेस्परा सारको कोण आसत, देवाच्या पुतां मदें ताचे सारको कोण. सोबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाकांटल्या. तुजें नांव घेवन मुरगोडटा ती पोरसां बागी. तुज्या मुखामळाच्या उजवाडांत ती चलतली सर्वेस्परा. दिसभर तुज्या नांवाचेर आसतलो तांचो संतोश. तुज्या प्रमाणीकपणांत आसतलें तांचें सूख. सोबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाकांटल्या. उद्गार. आमी परगुट्टांव तो खुर्सार खेळायल्लो क्रिस्त, तो देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय. Sorbes por soy, sorbes por soy.
माथ्यू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमोन पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जबाब दिवन जेजून ताका म्हणलें, सिमोन जॉनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासा न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं पेद्रू मुणगे खडप, आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों, आनी तिचेर जोयत व्हरूंक एमकोणांक लेगून पदवी आसची ना. हांव तुका सुर्गींच्या राजाच्यो चावयो दितलों. ज्या कित्याक संवसारांत तूं ना म्हणशी ताका स्वर्गार देव ना म्हणटलो, आनी ज्या कित्याक संवसारांत तूं होय म्हणशी ताका स्वर्गार देव होय म्हणटलो. मागीर आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिना जावंक ताणें शिसांक खोर आज्ञा दिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. मुखेल बोल. पिडेवंतांचेर हात दवरून तांकां बरी करतलो. मार्क 16:18. न्याणाकादार, बावतिस्मा वरवीं आमकां सगल्यांक मागलोली आसात, कित्याक आमी सगलीं जावं याज्ञीक म्हत्वाशीं आनी लौकीक एकाच त्रिएका कार्यांत वांटो घेतात. आमी दोर क्रिस्तांव म्हणटोच आमकां जबाबदारी आसा जेजूक परगटूंक आनी दुसऱ्यांक ताचो वावर फुडें व्हरूंक आशिर्वाद दिवंक. देखीक एक डॉक्टर नर्स पेरिगा वेळार तांणी पासून बावतिस्म दिवंक जाता, जावं पिडेवंतांचेर मागणें करूंक जाता. कितें गरजेचें म्हणल्यार खरो नीज भावार्थ तो आसत तर पिडेवंत पासून उठून चलूंक लागतलो. धर्मदूतांच्या इतिहासांत आमी गोवायकी देखल्या कशे तरेन धर्मदूत आनी ताणें नुमेलोली भाव भयण जेजूचो वावर नेटान व्हरतालीं, पिडेवंतांचेर हात दवरतालीं आनी मागणें करतालीं. आतांय आमी पळयता जायतो लौकीक हो पेकवणेचो वावर फुडें व्हरतात. शुभ वर्तमानान होच संदेश मेळटा. जेजून 11 शिसांक विंचून काडून तांकां ही पदवी दिता. तांकां पवित्र आत्म्यान भरता. तांणी वचून दुसऱ्यांक विंचून काडून बरी खबर संवसारांत परगटूंक. आमच्या लौकीक भाव भयणांक पवित्र आत्म्याचें देणें फावो जालां. तें देणें पवित्र सोबेच्या एकचारान रावून आनी नेमा प्रमाणें फुडें व्हरतात तेन्ना खरें जेजूचें मिसांव दिसून येता. पूण थोडीं आपल्या नांवांक, फायद्याक आनी गर्व लागून एक धंदो कसो करूंक सोदतात आनी हे तरेन पेकवणी भावार्थाची आनी जिवीत दितेली जायना. म्हजो थाराव, देवाचे पदवेन पिडेवंतांक देवाची उतर परगटतली.